नमस्कार, हांव सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स। हांव आज तुमच्या समोर एक महत्वाच्या आनी इम्पॉर्टंट गजालीची बद्दल डिस्कशन सांगपा आयलां, म्हणल्यार ते म्हजें घर। एक म्हजें घर ही वायट गजाल न्ही, प्रत्येकाक आपलें घर उरपाक जाय, पूण सुक्या बरोबर जितेल आसप ही गजाल सामकी वायट। म्हळ्यार गोंयकारा बरोबर भायल्या मनशाकय आमची जमीन म्हज्या घराच्या निमित्यान दिवप ही सामकी वायट गजाल। पयलींच एक व्हिडिओ व्हायरल जावपाक लागलो, तो हिंदीन। आतां खबर ना की तो गोंयकार काय गोंयचो भायलो, पूण तो कितें सांगता, आओ हमारे सिंगम ने हमारे लिए जमीन रखी है, हमारे प्रमोद सावंत साहब ने हमारे लिए जमीन रखी। म्हळ्यार कितें, गोंयकाराक कोंकणी कळना काय हाका कोंकणी कळना? आमकां हांसपाचें काय रडपाचें काय तकलेर हात घेवपाचो ह्या कसली गव्हर्मेंटाक आमी निवडून दिला काय म्हण, हें आमकां चिंतचें पडटा। अरे तुवें वाट लायली आमची सगळी गोंयची आस्ती जमीन कुमुलदादीची आनी गव्हर्मेंटाची, ती तूं आतां दिवन उडयता। फुडले 27च्या इलेक्शनाची तयारी करून तूं आतां हें सगळें आतां मायग्रंट वोट बँक करपाक लागला, आनी तुका दिसता हें सगळें केल्यार तूं जिखतलो? लास्ट टायमाचें इलेक्शन तूं विसरलो? कितल्या मार्जिनाचेर आयलो तो तूं? तुमकां सांगता, तुमी कांयच बरें करना गोंयकाराचें। हे बीजेपी गव्हर्मेंटान गोंयकाराक पेजे लायलो। आज पर्यंत जितलोय रस्त्याचेर एक्सिडेंट जाल्ले, रेप, रॉबरीज जे कितें जाता पळय न्ही, हेका म्हणटालो तो तुमची सिस्टम फेल आशिल्ल्या कारणान ही सगळी घडटा। आनी तेजो पश्चाताप प्रत्येक गोंयकार जाता की आमी कोणा निवडून दिले। आज जर म्हजें घर ह्या स्किमी अंडर जर तुमी जर भायली तुमची मायग्रंटाक जर तुमी जर आतां हांगा सेट करून तांकां आतां आमची कुमुलदादीची आनी गव्हर्मेंट जमीन जर तांकां फुक्या दिवपाक सोदतात जाल्यार लक्षात दवरात, गोंयकार तुमकां केन्नाच माफ करचो ना। ह्या गोंयकारान तुमकां ऑलरेडी मार्क करून दवरिल्ले आहा आनी तुमचो ए फावट एंड शुअर आसा। तुमी समजनाकात की ही सगळी चाल केली म्हूण तुमी एक जातली म्हूण, तुमची काम घडटली म्हूण। आनी ह्या लोकांकय सांगता, हे तुमकां ना घर बांदून दितले, ना तुमकां जमीन दितले, ना कितेंय करतले। हे लोक तुमचो फक्त डेटा कलेक्ट करतात की खंयच्या गोंयकाराच्या आनी मायग्रंटाची इल्लिगल घरां आनी जमनी तांचे कडेन आहा त्यो। हो डेटा घेतकीर तुमकां 2027 पर्यंत नाचन नाचन गुंडेन गुंडेन आ जाओ कलाव हे करून तुमकां एक फावट तुमचो 2027 कंप्लीट जालो, मागीर तुमचेर कशी ठोकर पडटली हे सगळ्यांनी पळोवपाचें। ह्या गेल्या ह्या कारस्थानाक, ह्या गव्हर्मेंटाच्या कारस्थानाक जो बरी पडटा तो डेफिनेटली 2027 नंतर रस्त्यार येतलो। कारण कोर्टाचे डायरेक्ट निर्णय आसात की इल्लिगल म्हणटाल ताका केन्ना स्टेबिलिटी उरना। आतां कोणी आपल्या पावराचेर आनी प्रेशराचेर ताका डिले करूं शकता, पूण अशी कितलीशीं घरां आहात जी जमीनदोस्त जाल्ली आहात। तेन्ना ह्या गव्हर्मेंटाचेर विश्वास दवरून हांकां जर डेटा बीन दिवन जर तुमी जर समजतात की तुमचें घर सुरक्षीत आसतलें म्हण, जाल्यार हांचेर विश्वास दवरपाची लायकी ना। हो बीजेपी गव्हर्मेंट तुमकां केन्नाच एक लागीं हाडना आनी हाडचो ना। तेन्ना मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन, म्हाका बाकीचे मायग्रंटाचे बद्दल कांयच उलोवपाचें ना, पूण गोंयकारां सांगता, हांच्या ह्या कारस्थानाक भुलून जर तुमी जर तांकां नेक्स्ट टायम जर घर मेळटलें वा आनी कितें जॉब मेळटलें म्हण जर निवडून हाडपाक चिंतत जाल्यार तुमचें म्हणटालें तें आयच्या आतां जी परिस्थिती आसा तेज्या बिकट परिस्थिती जातली आनी तुमकां गोंय सोडून धांवचें पडटलें। असुरक्षीत म्हणटा तें सद्या ऑल ओवर इंडिया फक्त एक गोवा स्टेट अशी जाल्ली आसा, जंय अनसेफ, रोडार वच, घरां वच, तूं खंयच म्हणटा तो रावूंक शकना। ह्या परिस्थितीक आज ह्या गव्हर्मेंटान गेल्ल्या, तेन्ना मागता तुमच्या कडेन ह्या गव्हर्मेंटाक घर धाडात आनी ते गेल्या ह्या कारस्थानाक आमी बळी पडपा नाका। तो पळय सरळ आओ जाओ गोवा तुम्हारा अशी परिस्थिती करता, तेन्ना तुम्ही सुदारात, समजायात आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही एकमेव अशी पार्टी आहा ती तुमकां स्टेबिलिटी आनी तुमकां सेफ्टी दिवं शकता। तेन्ना रावाच रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या फाटल्यान आनी ताका निवडून हाडून मेजॉरिटीन आमी गव्हर्मेंट चलोवया, आमी गोंय चलोवया। थँक्यू सो मच। सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स।